नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 21व्या शतकाच्यो गरजो पुराय करपाक सरकार देशाच्या शिक्षण वेवस्थेचें आधुनिकीकरण करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. केंद्र सरकार देशांतल्या प्रत्येक विद्यार्थ्याच्या आवांठ्यांत जागतीक दर्जाचें गिन्यान हाडटा अशें तांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लींत भारत मंडपमांत सरकार, शैक्षणीक संस्था, उद्देग आनी नव उत्पादक फुडाऱ्यांच्या युग्म कॉन्क्लेव्हांत ते उलयताले. देशाचें भविश्य तांच्या तरणाट्यांचेर अवलंबून आसता, म्हणूनच तांकां भारताच्या उज्वल फुडारा खातीर तयार करप अत्यंत म्हत्वाचें आसा हाचेर तांणी उजवाड घालो. नवीन शिक्षण धोरण देशांत परिवर्तन घडोवन हाडटा अशें प्रधानमंत्र्यान नमूद केलें. प्रतिभा, स्वभाव आनी तंत्रज्ञान ही त्रिमुर्ती भारताचो फुडार बदलतले अशें तांणी म्हळां. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी आयज ग्रीक परराष्ट्र मंत्री जॉर्ज गॅरापॅट्रिटीस हांचे वांगडा पहलगाम दहशतवादी हल्ल्याविशीं चर्चा केली. डॉ. एस जयशंकर हांणी म्हळें की सीमापार दहशतवादा आड ग्रीसाची कडक भुमिका कौतुकास्पद आसा. दोनूय देशांची धोरणात्मक भागीदारी आपल्या संबंदांची खोली दर्शयता अशें तांणी मुखार म्हळां. पहलगाम दहशतवादी हल्ल्याच्या वक्तव्यावेल्यान भाजपान काँग्रेसीचेर टिका केल्या. पुलवामा दहशतवादी हल्ल्याचेर संसदेचें विशेष अधिवेशन आपोवपाची मागणी करपी काँग्रेसीचेर भाजपान टिका केली. पक्षाचे प्रवक्ते शहजाद पुनावाला हांणी नवी दिल्लींत प्रसारमाध्यमांक सांगलें की काँग्रेसीचे प्रमुख मल्लिकार्जुन खरगे हांणी दहशतवादी हल्ल्याचेर काँग्रेसीचो सामुहीक थाराव कितें तें पयलीं सांगचें. सर्वपक्षीय बसकेंत तांणी म्हळें की काँग्रेस म्हणटा ते सरकारा वांगडा आसात आनी कठोर कारवाय जावपाक जाय, तर कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हांणी पाकिस्ताना आड कसलीच कारवाय जावची न्हय अशें नमूद केलां. तांणी मुखार आरोप केलो की कांय काँग्रेस फुडाऱ्यांनी पाकिस्ताना वेल्यान भारताचेर दोश धुकलपाचो प्रयत्न केला. भाजपाचे आनीक एक प्रवक्ते प्रदीप भंडारी हांणी काँग्रेसीचेर पाकिस्ताना कडच्यान आदेश दिल्याचो आरोप केला. तांणी म्हळें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या नेतृत्वा खाला भारत पाकिस्तान मदल्या दहशतवादाच्या सूत्रधाराक योग्य जाप दितले. काँग्रेसीन तांच्या सोशल मिडिया हँडलाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींक लक्ष्य करत शेअर केल्ल्या एका फोटोचेर भाजपान तीव्र प्रतिक्रिया उक्तायल्या. आयज नवी दिल्लींत माध्यमांक म्हायती दितना पक्षाचे प्रवक्ते गौरव भाटिया हांणी आरोप केलो की पहलगाम दहशतवादी हल्ल्या उपरांतच्या ह्या म्हत्वाच्या काळांत काँग्रेस अशा पोस्टा वरवीं देशाक कमकुवत करपाचो प्रयत्न करता आनी काँग्रेस पाकिस्तानाक संदेश दिता की ते इस्लामाबादा वांगडा आसा असोय तांणी आरोप केलो. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत नैऋत्य राजस्थान आनी अस्तंत हिमालयाच्या वाठारांत उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास काडला. आयएमडीच्या म्हणण्या प्रमाण 1 मे सावन राष्ट्रीय राजधानी सयत देशाच्या वायव्य भागांतल्या मळावेल्यान हळुवार पावस, गडगड आनी धुल्ल वादळ येवं येता. आकाशवाणी कडेन उलयतना आयएमडीचे वरिश्ठ शास्त्रज्ञ डॉ. आर.के. जेनामानी हांणी सांगलें की फुडल्या 2 ते 3 दिसांत ओडिशा, गंगे, पश्चिम बंगाल आनी झारखंडात मध्यम ते तीव्र वादळाचो नारिंगी शिटकावणी दिल्या. बँकॉकात जाल्ल्या पात्रताय सर्तीच्या सुपर रावंड टप्प्यांत थायलंडाक 6-5 अशी हार घालून भारतीय बायलांच्या बेसबॉल पंगडान आशियाई कप 2025 खातीर पात्रताय मेळयल्या. आयपीएल टी20 क्रिकेटांत काल रातीं जयपूरच्या सवाय मानसिंग स्टेडियमाचेर वैभव सूर्यवंशीच्या इतिहासीक शतक आनी यशस्वी जयस्वालाच्या अपराजीत 70 धांवड्यांनी राजस्थान रॉयल्सान गुजरात टायटन्साचेर 8 विकेटींनी जैत मेळयलें. 38 बॉलांनी 101 धांवड्यो करपी वैभव सूर्यवंशीक मॅन ऑफ द मॅच म्हणून जाहीर केलो. सूर्यवंशी 101 धांवड्यो काडून सर्तीच्या इतिहासांतलो सगळ्यांत तरणाटो शतक मारपी थारला. स्वातंत्र्य दीस सुवाळो 2025चो एक भाग म्हणून तरुण आनी जनते मदीं देशभक्तीची भावना निर्माण करपाक संरक्षण मंत्रालय 1 ते 15 मे 2025 मजगतीं MyGov.in च्या जोडपालवान ज्ञानपथावेल्या रचने खातीर सर्त आयोजीत करता. सहभागींनी 2025च्या स्वातंत्र्य दीस सुवाळ्यांत दिल्ली लाल किल्ल्याचेर ज्ञानपीठ डिझायन, एनसीसी कॅडेट्स, एनसीसी स्वयंसेवक, शालेय भुरग्यांनी तयार केल्ल्या रचने सयत डिझायन वा रेखाचित्रां काडची. फाटल्या 3 वर्सांच्या स्वातंत्र्य दीस सुवाळ्यांतले ज्ञानपट डिझायन संदर्भा खातीर दिल्यात. पयल्या 3 प्रवेशिकांक प्रत्येकी 10,000 रुपयांची 3 रोख बक्षिसां आसात. पयल्या 250 सहभागींक एक साथीदारा सयत लाल किल्लो दिल्लीत 2025च्या स्वातंत्र्य दीस सुवाळ्यांत वांटेकार जावपाक ई-दिक्षा दितले. स्पर्धेंतल्या सहभागींक MyGov वरवीं ऑनलायन जनरेट केल्ले सहभाग प्रमाणपत्र दितले. अटी अश्यो आसात: स्पर्धेत सहभागी जावपा खातीर भारतीय नागरीक आसूंक जाय, एक व्यक्ती फक्त एकदाच सहभागी जावंक शकता, पयल्या 3 सहभागींक प्रत्येकी 10,000 रुपयांचे रोख इनाम दितले. दिल्लीत लाल किल्ल्याचेर स्वातंत्र्य दीस सुवाळो 2025 पळोवपाक 250 सहभागींक एक सोपत्या सयत ई-निमंत्रण जारी करतले. केंद्रीय नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां की ग्रीन हायड्रोजन हें फुडारांतलें इंधन आसा आनी तांणी सूक्ष्म, लघु आनी मध्यम उद्देगांक ग्रीन हायड्रोजनाच्या उत्पादनांत तंत्रज्ञान विकासा खातीर सहकार्य करपाचें आवाहन केलें. आयज नवी दिल्लींत एमएसएमई खातीर राष्ट्रीय ग्रीन हायड्रोजन मिशन संदीवेल्या कार्यशाळेचें उक्तावण करतना जोशी हांणी म्हळें की एमएसएमईत उत्पादन, अभियांत्रिकी आनी भारताक अक्षय उर्जे कडेन सक्षम करपी नवीन तांत्रीक कल्पना खातीर म्हत्वपूर्ण फाटबळाची ताकद आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.